प्रीतीच्या बाबांनी आयज पवित्र बाबा घेवन दिस देवाची परब समारंभता. जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक शिसांनी द्याक नांग वेचून काडले. तातूंतलो पयलो द्याक बाग्यो दिस्तेव. इस्तेव कुरपेन आनी बोळान भरोन लोकां मदें व्हडल्यो खुणां आनी विजमितां कोत्तालो. तो जानवायेन आनी आत्म्यान भरोन उलयतालो देखून ताका फुडो करूंक ताच्या दुस्मानां लागीं घडो नाचलें. ताणें ताचेर बोगलांटां घालून तो देव निंदा कोत्ता म्हणून ताका फातरावंक भायर काडलो. तरी पूण तो देवाचें उतर बोळान पर घडटालो. ताका फातरायलो तेन्ना ताणें दिमी घालून देवाक उलो मारलो म्हणून सोम्या म्हजोत मो तुज्या हातान घे. उपरांत आपल्याक फातरायतल्यांक ताणें म्हणलें, सायबा ह्या पातकाचे गुन्यांवकारी तांकां करूं नाका, अशें म्हणून तो अंतरलो. बाबड्यानो, देवाचो आनी पेल्याचो मोगान भरलेलो इस्तेव, हे पासत ताणें पेल्याक बक्षिले आनी देवाचो मोग देवाचे राज परगटीत रावलो. भियेलो ना देवा. आमी देवाचें उतर परगटूंक भियोवचें न्हय.